हांव आयज तांकां सपोर्ट करपाक येयला सावड्ड्या मिराबाग हांगासर प्रोटेस्ट जो चालू आहा बंदारा खातीर. सो आतां जाला कितें, गोंयांत सगळे कडेन प्रोटेस्ट चालू आसा. आत्तां कोणी तरी म्हाका सांगलें की हांगासरूच महाशिवरात्री कितले कोटी मोडपाक सोदता खंय आमचो हांगासरलो आमदार, पूण ताका हांगासर येवपाक टायम ना. पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगपाक सोदतां, म्हाजें कोणा कडेन वायटपण ना. हांव जी टिका करता ती जेन्युन टिका करता सारकी, आनी कोणा कडेन दुस्मानपणां घेवंक सोदिना. कित्याक सांग, आयज तुमी कितें करतात न्हू तें चुकीचें म्हणून आमी उलयता. फाल्यां सारकी तुमी बरें जर कितें केलें न्हू जाल्यार आमी तुमचें बरें उलयतले. आमी हांगासर उलोवपाकूच आसा. कित्याक खुबशे लोक आयज उलोवपाक फाटीं सरता. तांकां दिसता कितें राजकारणी बदलो घेतलो, सूड बुद्धीचें राजकारण करतलो, पूण कोणी ना कोणी तरी उलोवपाकूच जाय. म्हणून आमी गांवांनी सगळे जे एक्टिविस्ट आहा, जसो जसो तांकां टायम मेळटा, कित्याक आमी सगळे एक्टिविस्ट एक आसा, आनी जसो जसो टायम मेळटा तसो तसो आमी तांकां सपोर्ट करपाक वयता. आमी हालींच आतां चिंबलातल्या लोकांक सपोर्ट केल्लो, आनी चिंबलातल्या लोकांनी दाखोवन दिलें की आंदोलन कशें करपाचें तें. ठामपणान 44 दीस बसोन रावले आनी लास्टाक सरकाराक तकली सकयल घालपाक लायली. कित्याक तर ते सत्य नासलेले. तेंचो गांव वाचोवपाक ते फुडें सरलेले, तेंचें तळें वाचोवपाक ते फुडें सरलेले, आनी आयज मिराबाग हांगासर हीच परिस्थिती आसा. आतां म्हाजें म्हणणें एकूच, तुमकां पर्यावरणाचो मोग ना रे? हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदतां, तुका चिंबलातल्या लोकांनी त्या जंगलान कितें कितें मेळटा न्हू, झाडो पालो वखदी जी कितें झाडां आहात ती सुद्दां तिचें प्रदर्शन करून दाखयलें. म्हटल्यार तुका लज न्हू सर ती? कित्याक तूं एक आयुर्वेदीक दोतोर आनी तूं आयज पर्यावरण नश्ट करपाक फुडें सरलेलो आसा. आयज हेचो जो इम्पॅक्ट आहा ह्या तुज्या बंदाराचो, ते आमचे भाऊ हेंच्यांनी सांगून ते थकले. आयज तेंचो 4थो दीस. कितें सो आयज जर सपोज तुका समजोवपाक जाणटे लोक जर अशे रस्त्यार देंवपाक लागले न्हू, कितें रे, तेंच्या हेल्थाचो विचार कर मरे. ती आई म्हाका दिसता 75 वर्साच्या वयर, कितें हो भाऊ हा 70 वर्साच्या वयर. कितें ह्या लोकांक तूं आंदोलनाक हाडटा रे बाबा? लज दिसना तुमकां? मागीर सरकार चलयता काय सर्कस करतात रे? तुमी टायमपास करून बसले. तुम्ही टाइमपास करपाक बसल्या. म्हणून हांवें लास्ट टायम सुद्दां चिंबलातल्या प्रोटेस्टाक कितें म्हटलेलें, इममॅच्युअर्ड हो वर्ड यूज केल्लो. तुम्ही जे पॉलिटिशियन थंय बसले ते इममॅच्युअर्ड, आनी स्पेशली प्रमोद सावंत इममॅच्युअर्ड. तुजे कडेन नॉलेज ना सरकार कसो हँडल करपाचो तो, आनी लोकांचे ग्रिवियन्सीस कशे आयकपाचे आनी तांकां आयकोन घेवपाची तुजे कडेन कॅपॅसिटी ना. उठ सूट तूं कितें म्हणटा, तांकां आपले कडेन यो, डेलिगेशन घे आनी आपले कडेन यो. म्हटल्यार तूं एकटोच जर सपोज जर हँडल करतलो सगळे, जाल्यार आमदार बिमदार बी ना तांकां सगळ्यांक देव म्हणून सांग मरे. मिनिस्टर आमकां नाका. म्हणटा की तुमकां नाका जाल्यार आमकां नाका. पूण कितें आमदार येयलो बीन हांगा मेळपा तुमकां, कितें जालें बीन? पळय आतां तूं ह्याच लोकांक विचार. हे लोक हांगा बसल्या तेंच्या खातीर बाबा केन्ना आमचो आमदार येतलो जावं WRD मिनिस्टर येतलो आनी आमकां केन्ना हे बाबा जी स्क्रॅप नोटीस दितलो आनी आमी केन्ना बेगीन घरा वयतली, हेच आशेर हांगा लोक बसलेले आसा. पळय कशें आसा जाणा, आतां आमी आतां एक ठाम निर्णय घेतला. हे आमदार जावं कोण आसा पळय हांकां बारीक लोकांचे मात बसून पडलेले ना, कळ्ळें न्हू? हांकां पडलेले आसा न्हू जाल्यार येन्ना हो स्क्रॅप जाता आसलेलो. हेजेर ह्या लोकांच्या मुखार आनी लोकांच्या वयर तुमचो तेमोज न्हू, तेमोज करनाका लोकां कडेन. लोकांकय तेमोज करपाक कळटा, आमी तेमोज करून येयल्लेच, कळ्ळें न्हू? पूण आमकां एक शांत स्वभावान आमी जे लोक आसात, आमी एक जे धोरण घेतला बाबा आमी नॉन व्हायलन्स पद्दतीन करतले, ते तुमी मातशें आमकां बेगींतल्या बेगीन हो न्याय दिवपाची ट्राय करात. जर दिना जाल्यार आमी मुखाल्ले आमची स्टेप ज्यो आसा त्योय आमी घेवपाक फाटीं सरचे ना. आनी हे जे तुमी जे हे घेवन येयल्या पळय, हो जो आमी आतां इतले दीस बंदारो म्हणटाले, आयज म्हाका अशें दिसता की हो बंदारो न्हू, हो डॅम. कित्याक सांगता तुका हांव, आयज जो हेजे तेंचो फिगर हो म्हैसाळ जो डॅम आसा तो 436 हेक्टर मिटर उदक स्टोर करून दवरता. म्हणल्यार युजेबल म्हणल्यार ऑलमोस्ट 348 हेक्टर म्हळ्यार यूज करपाचे. आनी हो ते करतले पळय, हो 310 काय 320 हेक्टर मिटर स्टोर करतलो. म्हणल्यार ऑलमोस्ट सेम. म्हैसाळ डॅम आनी हेजे जे उदक स्टोरेज जे करतले ऑलमोस्ट सेम. म्हणल्यार हो बंदारो न्हू, हो डॅम, दुसरो डॅम हाडटा हे हांगा, कळ्ळें न्हू? आमकां काबार करपाक. आनी हे पेपरांचेर कित्याक आमकां आतां हेंच्या पेपरांचेर विश्वास ना. हे पेपरार बॅरेज बरयतले आनी कितें करतले, कळ्ळें न्हू? हे आयज बारीक हे म्हणटा आनी बांदता ते व्हडले. आयज तुमी पळया हेजेर 30 MLDच्यान तो 50चेर 60चेर पावलो. हेंचो फिगर चेंज जायत ना, पयशांचो फिगर थंयच आसा.
फक्त हे चेंज जायता तेंचे एमएलडीचे संकेत म्हणटा तुमी वर्डिंग्स आनी हेवता म्हणटा ते ते खेळना काय तेंचे वकलांचे नंबर गेल्या तेही आमकां खबर ना कळ्ळें न्हू दिश्टी पडना दिसता तेंकां तेंचेच पेपर तेंकांच दिश्टी पडना न्ही मेन म्हणल्यार मरे तेच कन्फ्यूज आहा कित्याक तेंचे कडेन डॉक्युमेंट ना तेंकां सायटूय खबर ना खंय बंधारो बांदता तेंकां आतां हेंय खबर ना ते कितले एमएलडीचो बांदता अरे तुमी आतां हांगा बसलेक तुमी वाडयता मरे तिसांच्यान 50 केलो मरे स्टार्ट जालो तिसाचे डबल केलो मरे तुमी 60 केलो बांदता म्हळ्यार 200-500 एमएलडी पावतले म्हळ्यार हे कितें करतले खबर ना म्हळ्यार आख्खे बुडोवपाचे दिसता हे सगळे हांगा संकेत बाब खंय तरी तुमचो आमदार ताका हांगसरल्यान मिराबाग धड्या सावड्डेच्यान तुमी भरपूर मतांनी निवडून हाडलेलो खंय तरी आयज शिव महोत्सवा सारके कल्चरल प्रोग्राम जाता आनी आमदार थंय आसता आनी तुमकां मेळपा येना कितें वायट दिसता रे तीच चूक जाली ना रे आमची वर्सान इतले एवरी फाटी जे बीजेपीक आमी ह्या सावड्डे मतदार आनी ह्या बेल्टाच्या लोकांनी पळय निवडून दिली पळय तीच आमची चूक आयज हेणे आमकां सामकी काबार केले आमचे मायनींग काबार केले आमचे जे बिझनेस आसलेले ते सगळे काबार करून दवरला सावड्ड्याक कितें आहा रे कितें आसा सावड्ड्या लोकांक जाल्यार खातली जाल्यार दुसरी बिझनेस करतली जाल्यार सर तुमी तांकां वाट दवरले तुमी ते स्किमी काडून लोकांक बँक करप्ट करून उडयल्या मरे बँक सुद्दां लोन दिना दुसरो धंदो करतलो जाल्यार काबार केल्या आमी इतलो रेवेन्यू दिला गव्हर्मेंटाक हांगसरल्यान सावड्डे मतदारसंघाचे आयज कितें जालें रे आमचें आयज सावड्डे चिचकावल सर्कल पळया जावं तुमचे ते सायडचे कुळ्या धारबांदोड्या पळया आमची मतदारसंघ पळया कितें आसा एक ते रस्ते सोडल्यार आनी कितें आहा आमचे हितून कितें फॅसिलिटीज आसा आयज एवरी टायम आमी हांकां बीजेपीक मरे तांकां जालें कितें जाणा एक आमकां वायट संवय आहा आमी मरे आमकां केन्ना पोटां दुखलें जावं कितें दुखलें न्हू दोतोरा वचोन सांगपा जाय आमची गत कितें जाल्यार आमी दुखता तें केन्ना सांगोना हांकां कळ्ळें न्हू मागीर दोतोरा सांगनालो दोतोर वखद कसो दितलो तशी आमची परिस्थिती जाल्या आमी सांगोना आनी आयज आमची परिस्थिती इतली जाल्या की आमची सगळी काबार जाला आनी आयज आमकां वखद ट्रिटमेंट करपा सुद्दां हें आसपाना अशी आमची गत जाल्ली आसा हांव एकूच मागता हे जे सरकार जे आसा पळय जे लोक विरोधान वागता तेणी बेगींतल्या बेगीन मातशी जागी जायात आनी ह्या लोकांक सगळ्यांक हांगा न्याय दियात तुमचे पाशे आमचे लोकांचे आतां पाशेस पिड्यार करपाक दिनाकात आमी पाशेसान आसा त्या पाशेसानूच रावनी तर आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबागा वाठारांत आसा आनी मिराबाग वाठार म्हणल्या नंतर हे आसा गोंयांक भितर चर्चेक येयल्लो आसा आतां हो चर्चेक येवपाचो विशय कितें लोक रस्त्यार कित्याक देंवल्या किंवा लोकांची मागणी कितें आसा किंवा लोकांक कितें जाय आनी लोकांक कितें नाका हेजे सरासर विचार जर करीत जाल्यार मिराबागचो लोक जे आसा ते रायट ट्रॅकार आसा कारण तेंची जो गांवांक जुवारी न्हंयचेर जो बंदार येता आयज लोकांक प्रश्न पडला हो बंदार येता काय मिनी डॅम येता काय म्हण आनी वारंवार लोक आयज 6 दीस जालो आयज बसलेले आसा जे आमचे धरणे आंदोलनाक आनी एकच मागता की हो बंदारो आमच्या गांवांक नाका हो हद्दपार करचो आतां हितून भितर कोण वाट लायता आनी हितून भितर सोडून कोण घालता हें जर पळय जाल्यार लोकांक प्रत्येका प्रश्न पडला आसा आनी लोक आयज जाणटे वयस्क लोक जे आसा ते घर बसपाचे जेवपाचे अशा टायमार लोक आयज ह्या धरणे आंदोलनाक बसला आमी जर बॅक जर गेले जाल्यार मिराबागचो इतिहास जो आसा मोठो आसा स्थानीक लोक आसा हे एकवटान वताले गांव एकवटान आसलो आनी ह्या गांवाक कोणाक बोट दाखोवपाक केन्नाच कापसाद जालो ना अशें निसर्गान रमलेलो आनी आपले भितर अशे रावणारे हे मिराबागचे लोक जे आसा किंवा फोयणे आसतले हे लोक जे आसा ते एक सांदिन्या रावल्ले अशे लोक आनी ह्या लोकांचो इतिहास एक मोठो आसा आनी तो सांगलेलो आसा कशे पद्दतीन ह्या लोकांचें राहणीमान आसा दनपारचे किंवा सांजचे जेवले आपले कामाक गेले इतले पुरते हे लोक आसले आनी आपले गांवांक जर संकट येयलें जाल्यार ते आपले गांवांक संकट येयले नंतर सगळे लोक जे आसा ते उठून पडटाले आनीक एक वटान आनी एकजुटीन हांगा हें करताले सपोर्ट करताले पूण आयज ह्या गांवची राजकारण्यांनी वाट लावन उडयल्ली आसा ह्या गांवांक 2 ग्रूप केल्ले आसा आनीक आयज अशी परिस्थिती आसा आयज तुजी सायडीन जर घरां कितें जाता जाल्यार दुसरें घर जें आसा तें खंय तरी म्हणटा तेजें आमकां कित्याक पडोन गेला हें इतिहास आसा हेजो पयलींचो कारण जेन्ना सायडीच्या घरां कितें जालें तेन्ना धांवत येताले पूण आयज अशी परिस्थिती ह्या राजकारण्यान करून दवरला की दुसऱ्याच्या घरां कितें जाता तेन्ना कोणूच भायर सरना आयज जे पळयता जुवारी न्हंयचेर जो बंदार येता जो मिनी डॅम आसतलो ह्या मिनी डॅमा खातीर लोक पेटोवन उठले पूण राजकारणी सुस्त न्हिसता राजकारणी चिकन मटन खाता आनी आपलो दीस जो आसा तो गुजारतात अशेंच म्हणटात की लोकांक जर नाका जाल्यार आमकां नाका आयज सरकार जर पळयता जाल्यार लोकांक नाका आपल्या नाका अशें म्हणणारे स्थानीक राजकारणी आसा ते आयज लोकां बरोबर कित्याक ना लोकां बरोबर कित्याक देवना लोकांक कित्याक सपोर्ट करना जे मतदार राजकारणी पळय जाल्यार मतदार संघाचे राजकारणी सुद्दां ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक आयज पर्यंत येना कित्याक येना जर लोकांक नाका जर तुमकां कित्याक जाय आयज डॉक्टर प्रमोद सावंतान चिंतपाक जाय बाबा लोकांक जर नाका जाल्यार आमकांय तो प्रोजेक्ट नाका हे राजकारण्यांनी दाखोवन दिवपाक जाय स्थानीक राजकारणी आसतलो
पंच आसतलो, लोकल पंच आसतलो किंवा आमदार आसतलो, हेणी सांगपाक जाय आपलो मतदारसंघ, आपले मतदारसंघां भितर कांयच लोकांक त्रास जावपाक नाका. ज्या लोकांक आपले लोकांक जर त्रास जाता ते प्रोजेक्ट आमकां ना, हे आमदारान खंय तरी सांगपाक जाय आसलें, स्थानीक पंचान सांगपाक जाय आसलें. पूण स्थानीक पंचायती आमी हेजे पयलीं सुद्दां भाशणां आयकलां की लोकांक नाका आपल्याक नाका. जर तुका नाका जाल्यार तूं लोकां बरोबर कित्याक ना, हो प्रश्न जो आसा तो आमी करना. जर लोक करतात, ऑपोजिशन करता, NGO करता, बाबा हो पंच गेलो थंय म्हणटनीक आयज दाखोवन दिवपाक जाय आसलें पंचान की आपूण तुमचे बरोबर आसा, आपूण तुमचे बरोबर देंवतलो आनी हो बंधारो आमी सगळ्यांनी मेळून हद्दपार करया, तडीपार करया हें सांगपाक जाय आसलें. पूण लोकांची परिस्थिती, लोकांक आयज ज्या पद्दतीन रस्त्यार देंवपाक लायला, ज्या पद्दतीन लोक आपले घरदार सोडून जी जाणटी बायलो जी घरांत सुशेगाद बसपाची न्हिदपाची हेंकां आयज ह्या सरकारान रस्त्यार हाडला. ताका लागून जाता तितले बेगीन हो जो बंधार आसा किंवा मिनी डॅम म्हणटा आयज लोकांक अनेक प्रश्न पडपाक लागलेले आसा. संकेतान केला किंवा उपेन आसतले किंवा आपा आसतले किंवा सागर आसतले किंवा बाकीचे जे लोक आसा ते वारंवार आतां तांकां प्रश्न पडलो आसा हो बंधारो काय मिनी डॅम काय म्हणून. आनी तेंच्यांनी सविस्तर म्हायती दिल्ली आसा. आयज NGO सारके किंवा आमी पळयतात जे लोकांक सपोर्ट करपी अशे आयज लोकां खातीर वावर करपी अशे लोक सुद्दां आयज मिराबागां वाठारांत येयले आसा आनी मिराबागच्या लोकांक सपोर्ट केलो आसा. इतलेंच आसा की सरकारान आजून विचार करपाक जाय आनी हो जो डॅम जो आसा किंवा मिनी बंधार जो डॅम किंवा बंधार जो आसा तो खंय तरी हद्दपार करपाचो आनी ह्या लोकांक हे गांवपण जें आसा हे लोकांनी सांबाळलें जें दायज आसा, ह्या लोकांनी सांबाळलें जे आपली न्हंय आसा, आवय आसा तेजें रक्षण करपा खातीर ह्या सरकारान पावल घालचें आनी हद्दपार करचो. हे सगळ्यांचें धरणे आंदोलन बसलेल्या लोकांची मागणी आसा. इन गोवा खातीर